वाड्याचेर आसा. काल पासून आमी पळयतात जाल्यार ह्या मोर्जे गांवाचेर एक भयानक स्थिती उद्भवलेली आसा. एक वेगळेच सावट हांगासरले जे मच्छीमार बांधव आसात तेंचेर आज दिसता आनी तेंच्या चेहऱ्यांचेर दिसून येता. CRZ कायदो हो आतांच जाला काय कितें? CRZ कायदो हो कित्येक वर्सां जाली हांगासर लागू आसा आनी हांगासरल्या स्थानीक लोकांनी, हांगासरले जे कोस्टल बेल्टार रावणारे जे मच्छीमार बांधव आसात तेंच्यांनी जी आपली आस्थापना जुन्यो ज्यो आदल्या घरां आसली ती मातशी खंय तरी डागडुजी करून आतांच्या राहणीमाना प्रमाणे केल्या. पण कायदो हो फक्त आमच्या सामान्य मनशांक काय कितें? आज अशी परिस्थिती दिसता की हांगासर बनाना रिपब्लिकाचो कायदो चल्ला काय कितें काय म्हणून. म्हणजे एलीट क्लासाक कायदो वेगळो आनी हांगासरले मच्छीमार बांधव आसात, हांगासरले शेतकरी आसात हेंका कायदो वेगळो काय कितें? हांगासर सामान्य मनशाक कायदो वेगळो काय कितें? ज्या प्रकारे हांगासर जे भयाकूळ वातावरण जे उबें केलां ते पळयत जाल्यार आमकां दिसता 2 वर्सां पयलीं आमी हरमला पळयल्लें. हरमलसून गीर कारवाड्यासून ही सुरू केल्ली ही मोहीम आसा आनी सडनली आज पळयता जाल्यार आमी हें तेंवान सुरू जालां. आनी अनेक घरां ही हांगासर जी जुनी घरां आसात ती CRZच्या नांवा सकयल हांगासर बुलडोज करपाचो जो एखादो प्रकार जो चल्ला हो कितपत गोंयकारांक आनी हांगासरले जे रहिवासी आसात पिढ्यान पिढ्यो हांगासरले जे लोक आसात ताका कितपत हे योग्य कितपत हिताचें हे अजूनही कशा सरकाराक दिसना. हांगासर हो मोर्जी गांव हो मांद्रे मतदारसंघात येता आनी मांद्रे मतदारसंघाक कोण तरी एक प्रतिनिधित्व करता. हांगासून आमदार म्हणून हांगासून आमी एक लेजिस्लेशन असेंब्लीक धाडटा, तेका सगळे पॉलिसी करपाक धाडटा. तेचें खरें म्हणजे तेचे ह्या सगळ्या गोष्टींचेर काटकसर हेचेर लक्ष आसपाक जाय, ना की बाकीच्या सगळ्या गोष्टींचेर न्हय. आनी हेका लागून एक मनीस आमी जो धाडटा त्या मनशाच्या भरोशार हांगासरलो कुटुंब, ह्या हांगासरलो सामान्य शेतकरी आसात, मच्छीमार बांधव आसात, हांगासरलो पारंपारीक वेवसायीक आसात किंवा हांगासरलो नागरीक आसात हो हेंच्या भरोशाचेर आसता. पण अशा वेळाचेर अशा लोकांची जर ह्या सगळ्या जर आमच्या बांधवांक आमच्या भावांक जर फाट फिरयली जाली जाल्यार कितपत हें योग्य आसा? आनी सरकारूय इतल्या निद्रावस्थेन आसा की तेंकाय तेंचेय दोळे कशे उडानात. आज हांगासरलो आमचो विनोद पेडणेकर हो कळकळीत विनंती करता, कितली वर्सां आमी पळयता हांगासर तो तळमळटा. सरकार तो म्हणटा CMाचो सुद्धा उल्लेख करता आनी CMाक सुद्धा हांगासर जर एखादो जर इतली जर कितें सेन्सिटीव जर विशय हो आसून सुद्धा जर CMाक जर लक्ष घालपाक मेळना, टायम मेळना जाल्यार हेच्या सारकी दुसरी आमकां पेडणेकारांक, आमकां मांद्रेकारांक, आमकां मोरजकारांक हेच्या खातीर दुसरी शोकांतिका ना. हांव मागतां ज्या प्रकारे आज हांगासर सगळो हांगासरलो मोर्जे टेंब एकवटला, हांगासरलो मच्छीमार बांधव, हांगासरलो शेतकरी, हांगासरलो पारंपारीक वेवसायकार, हांगासरलो सामान्य नागरीक हे आमी आज हांगासर एकवटल्यात. हांवूय एका काळान हांगासर 2 वेळा जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून प्रतिनिधित्व करतालो. म्हाज्या बरोबर सतीश हडगांवकार हो रिसंटली ह्या भागाचो जिल्हा पंचायत सदस्य म्हणून आसलो. हांगासर काँग्रेसचो लिडर बाबी आसा, अनेक फाटल्यान आमचे हांगासरले माजी सरपंच आसात, पंचायत सदस्य आसात, मुकेश आसा, स्वप्नील आसा, आमच्या बरोबर हांगासरलो समाज कार्यकर्तो मयूर शेडगांवकर आसा. अशे सगळे जाण आमी एकत्र येयले आनी हांगासरले असंख्य हांगासरले आमचे हिंदू कॅथलीक बांधव आमी एकत्र येयल्यात आनी हो लढो आमी सुरू करता. उद्देश एकूच आसा की ही जी पारंपारीक घरां आसात हेंका कायदो वेगळो करपाक जायना. जर एलीट क्लासाक कायदो, हांगासरल्या मोठ्या मोठ्या आस्थापनांक जर कायदो आसा ती जर साल्वार करूं शकतात जाल्यार म्हाका दिसता हांगासरले जे सामान्य कुटुंबातले हांगासरले जे बांधव आसात तेंची घरां खरें म्हणजे सांबाळपाक जाय. आनी जर ती जायना जाल्यार आमकां वेगळ्या प्रकारे हे आंदोलन फुडें व्हरचें पडटलें. हांव मागता हांगासरल्या सगळ्या तमाम पुरस्कारां कडेन की आमी एकत्र रावन ज्या प्रकारे आज देश पेटला, काल सुद्धा आमी पणजे आझाद मैदानाचेर बसलेले, ह्या सरकाराक कसलीच कांय तीळ मात्र कांय पडून वचोंक ना. पण ही ढिगणी जी उसळ्या हो म्हाका दिसता सुरवात आसा आनी तेच्यात एक भाग म्हणून आज आमी हांगासर मोर्जेन आमी जेन्ना ह्या हांगासरल्या फिशरमॅन बांधवांक जेन्ना आमी सपोर्ट करपाक उबे रावल्या तेन्ना मागता सरकारा कडेन की अजून वेळ गेल्ली ना, त्वरीत हेचेर अंमलबजावणीन हाडून हांगासरले जे गरीब, हांगासरले सामान्य माणूस आसात तेंची घरां वाचोवपाक प्रयत्न करपाक जाय. कायदो कोण मुनकार कायदो हाडलेलो कित्येक वर्ष जाले आनी कित्येक पिढयो जाले. त्याच्या मागीर मुनकारा खातीर किंवा टेनंटा खातीर असो कायदो ह्या सरकारान किंवा खंयच्याय सरकारान कांयच हाडूंक ना. तांकां रिलॅक्सेशनान काय दिवंक ना. दर 11 वर्सान तुम्ही RP प्लॅन बदलता. RP प्लॅन कित्याक रिवायज करता? जेणे करून प्रत्येक घराण्याची पिढी वाडटा जाल्यार तांकां रावपा खातीर आनी जागा जाय पडटा, म्हणून तुम्ही सेटलमेंट करतात. जाल्यार ह्या मुनकारा खातीर आतां पर्यंत तुम्ही खंयचो कायदो हाडल्यात? ओव्हरनायट तुम्ही पॉलिसी हाडपाक तुमकां जाता. इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड तुम्ही हाडटा, सिंगल विंडो क्लिअरन्स तुम्ही दिल्लीच्या लॉबी खातीर हाडटा. पण मुनकारा खातीर आतां पर्यंत खंयची किंवा टेनंटा खातीर आज पर्यंत खंयची पॉलिसी हाडल्यात तुम्ही?
ह्या सरकाराक पॉसिबल नासलेले मुणकारा खातीर कितें करपाचें टेनंटा खातीर प्रॉपर्टी आमचे जे वाचता ते मुणकार आनी कुळा खातीर टेनंट आहा म्हणून ते प्रॉपर्टी वाचता सेल करूंक पावना ओनर्स जर त्यांच्या खातीर प्रोटेक्शन तुम्ही दिना जाल्यार आयज तो ओनर जो आहा ती अशी दशा करता आमच्या जे मुणकार आहा तेंची दशा करता जाल्यार ही जी सरकार जी आहा ती ह्या प्रोटेक्शन कित्याक दिना हेंका मुणकारांक आनी टेनंटांका तुम्ही बुलडोजर चलयतात आनी जे दिल्लीकार आहा तांकां तुम्ही हाय लेवल प्रोटेक्शन दितात मागीर ते जर ओनराक जर तुम्ही आता पळोवन सकत की जमीन विकोंक जाय म्हणून तुम्ही मुणकाराक कायदे हाडूंक सोदिना काय कितें जमिनीत विकोंक जाय लोकांनी ओनरांनी म्हणून तुम्ही मुणकार कायदो हाडूंक सोदिना तितून आनी पॉलिसी रिवायव करिना FAR तुम्ही जर पिढी वाडटा जाल्यार तेका 300 स्क्वेअर मिटर दिला जाल्यार तेका FAR वाडून 200% तुम्ही FAR केला दिल्लीकारा खातीर जाल्यार तो मुणकारा खातीर कित्याक FAR जावंक शकना तो 200% जर केलो जाल्यार वयलो फ्लोर बांदून तर आनी एक एक्सपांड करू शकता आपले घरातलो आयज जर तुम्ही जर पॉलिसी हाडलेली आसली जाल्यार आयज ही आमच्या भावांचेर गांवचे लोक आहात तेंचेर ही परिस्थिती येवची नासली तुम्ही पॉलिसी ओव्हरनायट हाडूंक शकता आता झाले ते गजाली तेचेर विचार करून फायदो ना पण तुम्ही आता जर सोल्युशन जाय जाल्यार हेचेर तुम्ही पॉलिसी हाडून ह्या आमच्या लोकांच्या जे गरीब आहात तांकां तुम्ही मुणकारांका तुम्ही वाचोवंक शकता ह्या सरकाराच्या हातान सगळ्या आणि ह्या आमी जे प्रतिनिधी आता आमी निवडटा तेतून त्या प्रतिनिधी वचोन न्हू ते थंयसर असेंब्लीन हे बिल पास करून घेणे त्याचे काम असता हांव इतलेंच मागता सरकारा कडेन की तेंची काय चूक ना काय चूक नसतना आयज ते रस्त्यार येयलेले आहा त्यांच्या खातीर तुम्ही ओव्हरनायट पॉलिसी हाडपाक ट्राय करा पळोवया आयज जो विश्वासघात केल्ल्या वयर केला हो आनी जो भायल्या लोकांक सपोर्ट करून आमच्या गांवच्या लोकांची बिल्डिंग्यो घरां मोडटा एकच सांगपाक दिसता की हो CRZ कायदो येवच्या पयलीं ही घरां आसा म्हणजे आतां जितल्या घरांचेर कंप्लेन त्या पयलीं पासून घरां आसा पण आयज सोयी जायना भुरग्यांची लग्नां जाल्ली आसा फॅमिली वाडलेली आसा तेका लागून खंय तरी रिपेर केला हेचो अर्थ हे न्हू की हो कायदो येवच्या पयलीं ही घरां आसा आनी आतांच्या कायद्यान तुमी मोडटा ही खंय तरी विचार करण्याची गोष्ट आसा ही सरकार हेका सगळो जबाबदार सरकार कोर्टाचे कायदे सांगले जाल्यार कोर्टाक जर गेलो जाल्यार तांकां जाय ते कायदे बदल जाता तांकां जाय तशे कायदे मोडून सुद्दां ते आपल्याक जाय ते करता सरकाराक जाय ते जर आमच्या लोकांक लागून कित्याक जायना तर हे सरकारान बरो विचार करचो लोकांनी विचार करचो फुडें ह्योचो विचार लोकांनी करचो कारण आमी तांकां हाडून फसयता आमचो विचार करना ते हेका भूत शिकोवपाक जाय आनी ह्या प्रत्येक वोटर्सांक चिंता धन्यवाद सगळ्यांक उलो मारता की आयज आमच्या ह्या फिशरमॅनांचे आणि हे स्थानिक कितल्या वर्सांचे पिढ्यान पिढे घरां ह्या मोरजे त्या वाड्यार आसलेली आयज हेंकां अशें सिच्युएशन येयला की घरां तेची बेकायदेशीर करून दाखोवन मोडपाचे हेजेर हाडली CRZ कायदो लागून हांव सगळ्या लोकां कडेन उलो मारता गांवच्या ते सरकाराक सुद्दां सांगूंक सोदता की आमकां कशें हे न्याय दिवपाचो तो सरकारान आमकां दिवचो CMA कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट करता आमच्या मांद्रे MLA कडेन सुद्दां रिक्वेस्ट करता आनी सगळ्या गांवांतले आमच्या पंच मेंबर सगळे पंचायतीचे मुर्जेचे ते म्हाजे गांवांतले लोक हे उलोवप हांगासर जमलेले आहा हे आमकां कसो तरी न्याय दिवपाचो हे घरांक सगळ्यांक जे भाटकारांनी केसी घातल्या आमचे हायकोर्टान ते कशें तरी आमकां न्याय दिवपाचो इतलो हांव सगळ्या कडेन मागता आनी दिपक भाऊ सांगता 4 शब्द सांग आमच्या खातीर कितें तरी आमची कितें परिस्थिती आमची जाल्या भायर हीच काय वातावरण ह्या वाड्यान जाला पूण आमचे जे पारंपारीक पुर्वपाज हांगर 88 वर्साचे सुद्दां जाणटे हांगर आसात हे स्थानीक हांगरले आयज एका घरान जर एक मनीस आसलो ती फॅमिली 4 जाता ते 4 जाणांनी खंय वचपाचें तुम्ही जे कायदो केला हे लोक पयलींचे काय कायदो पयलींचो आयज तुम्ही हो किनारी भाग असल्या कारणान सबंद हे किनारी भागात प्रत्येकाच्यो कंप्लेनी आसता आमी पळयतात प्रत्येक जण मामलेदारान जावं आमच्या डेप्युटी कलेक्टराक फावटी मारतात
आयज तेंचे धंदे जे आसात नुस्त्याचे असो आनी कसले असो हो ट्युरिजम भाग असल्या कारणान कोणी तरी आर्थीक बाब आमकां नोकरी दिल्यार तुमी ना गव्हर्मेंट नोकरी मेळोंक ना खंय तरी वेवसाय करतात ते कोण शॉप घालता कोण दुकान घालता अरे सामान्य मनशाक तुमी पनिशमेंट करता तुझे त्या CSZचे बोर्ड दवरून तुमी तांकां भयभीत करता दुसरी गोष्ट 39A व्हडली व्हडली कन्स्ट्रक्शनां जाल्ली आहात तेंचे कोण कांय करिना ते सामान्य मनशाकूच आमकां कित्याक पूण हे अशें जालें म्हाजे कळकळीची विनंती आहा सरकाराक आनी CMाक की हे बारीक लोक जे आहात पारंपारीक लोक स्थानीक जाते आहात तांकां न्याय कायदो करून न्याय दिवपाक जाय आनी तांकां दिलासो दिवपाक जाय की अशें भयाभीत करून कोण तरी त्या दिवशी येतले ते जागा अगर विकती घेतले त्या लोकांनी खंय वचपाचें म्हाका खात्री आसा मोर्चेकारांक एक भयाभीत केल्ले आसा म्हणजे मांद्र्यातल्या लोकांक भयाभीत केल्ले आसा ताका न्याय दितलो अशी हांव आशा व्यक्त करता आनी जे प्रतिनिधी आसा तेंच्यांनी अशा वेळाचेर धांवन येवपाक जाय खरें म्हणजे ते खंय गेले ह्या लोकांनी कितें करपाचें त्या वेळाचेर बोर्ड तुमी दवरून सामान्य त्या कायद्याचेर ह्या लोकांक भयभीत करपाचें ना आमी हांगासरले स्थानीक जे लोक आसा सरपंच असो पंच असो सगळी मंडळी हांगार आसा वगीर रावचें ना सगळ्यांक नमस्कार कालचे 2 दीस आमी पळयता मोरजे गांवांत एक संकट येयल्लें आसा तशेंच आमचे लोकल फिशरमॅन म्हणा जशे पोळ आसूं मुणकार आसूं तेंच्या खातीर कितें तरी सरकारान एक तरतूद करची आनी हांकां हे संकटांतल्यान वाटोवचें तशेंच हांव मागता की म्हणना की हायकोर्टाच्या अगेन्स्ट आमी कितें उलोवंक शकता पूण हायकोर्टान हेची दखल घेवची की ही आतां हो रेनी सिजन आनी समज तेंची घरां मोडली जाल्यार ते लोक खंय वयतलो आपले सामान कपडे बिपडे घेवन खंय वयतलो म्हणजे खरेंच दूख दिसता की मायंड चलना कितें उलोवंक आनी कितें नाका तें तर हांव मागता ऑनरेबल आमचो प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत CM हांचे कडेन की खंय तरी तांकां रिलॅक्सेशन दिवन खंय तरी एजीक सामोन आमच्या पंचायत म्हणजे आमच्या मोर्जेचे जे लोकल फिशरमॅन आहा तेंच्या खातीर रिप्रेझेंटेशन कोर्टान घालून आनी लिगल बाबतींत सरकारान तांकां हेल्प करची आनी म्हाका डेफिनेटली खात्री आहा की सरकार आमची ह्या गरीब जनतेची आपल्या भावना व्यक्त करतलो आनी ह्या पावसान तेंचें डिमोलिशन करचें न्हू जेणे करून जे कितें कायद्याची कृती धरून तांकां फुडें कितें एक मार्ग दाखोवचो इतलीच आशा बाळगता थँक्यू